कोण भोगूंक पावता तुझी दया माया साकोंक सकता तुझ्या बेसावान नंदन जाता सांगाता जमल्या बापा तुझे समोर आठोवच्या खुबता धांवडावन आमचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समेज क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसो तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते बोमकाळ बावन आणि भणिनो आज बुधवार संपाद्रे पेवक आमी मान करूंक हांगा हर एकली आमी जमल्या आनी आयची देवस्तुती आम्हा हर एकल्यांक जेजू क्रिस्त बावार्थ जिणेचो उजवाड म्हणलें नियाळ करूंक आमकां आपोवणें दिता. जेजून म्हणलें हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत जो कोण म्हज्या उजवाडांत चलता जियेता आपलें काम करता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा. मोगाच्यानो जेजू ह्या संवसाराक सोडवून दिवंक नीत करूंक ह्या संवसाराक आयलो आपलो उजवाड पावंक ह्या संवसाराक आयलो. आज ताच्या उजवाडांक आम हर एकल्यांक चलोवंक तो आपोवणें दिता. जर आमच्या जिवितांत जेजून दाखयल्या त्या उजवाडांत आमी चलोवंक फाटीं सरल्या तर आनी प्रत्येक जावन आज पाद्रे पियोक आमी मान करता आसतना ताणें दिल्ल्या शिकवणे प्रकार जियोंक आमी फाटीं सरल्या तर त्याच जेजूतान आमी बोगसाने मागया आनी आमी सांत पावते बरें वांटो घेवचे खातीर वांटो घेवंक आमी मुखार सरया. आमी साच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक रितीन आमी सगळ्या संवसारा खातीर मागया. सगळ्या संवसारार कोरोना पिडा वाडत येता आसतना सरस्पुर देव आपल्या पुता मुखांतर सर उजवाड ह्या संवसारार फांकोन दी. ह्या पिड्या नेमत्यास जाल्लो सर काळोख ह्या संवसारांतल्यान पयस वचून दी आनी सगळ्या संवसारार शांत समाधान उजवाड फांकोन दी म्हूण आमी मागया. हांव पातकी सरपत्रेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसगे वचतान सामकार मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात आनी प्रार्थना मागता हांव. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां स्नच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट सोम्या काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सोमिया काकुळट सोम्या काकुळट. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा तुझ्या देवी कुरपेण ज्या जाका सांपेक तुझ्या पुताच्या पाशावांच्या गांनी नेटोवन
ताच्या कुस्ताच्या मिस्तरांत भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसळांद्वारे तुज्या गणित मोगाची दया माया आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशवांत एकवटून रावंक आनी संतोषाच्या महिमेंत वांटिली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या समिया जपता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. देवाचें उतार वाडत आनी विस्तारत गेलें. आपलें काम समतस बार्नाबास आनी साऊल जेरुजालेमांतल्यान फाटीं आयले. येता आसतना मार्क म्हूण आनी एक नांव आसलेल्या जुवांक ते सांगाता घेवन आयले. अंतियोकाचे पयस सभेंत थोडे प्रवादी आनी शिक्षक आसले. ते हे बार्नाबास, निजेर म्हणजे काळो म्हणटा तो सिमाव, सिरेनगार लुसियो, हेरोद उपरायासोवे, ल्हान व्हड जाल्लो मानाहेन आनी साऊल. एक पावटी उपास धरून ते सोमियाचे आराधन करीत आसता पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें, बार्नाबासाक आनी साऊलाक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामा पासून विंगड करा. उपरांत चडीत उपास आनी मागणें करून जाल्या उपरांत तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. हे परी पवित्र आत्म्यान पाठयलेले बार्नाबास आनी साऊल सेल्युसाक गेले आनी थंय थावन एक तारू धरून तांणी सिप्र द्वीपाची वाट धरली. सालुमीस शहराक पावताच तांणी थंयच्या जुदेवांच्या सिनगोगांनी देवाचे उतार परगट केले. देवाचे उतार हे. देवास राष्ट्र तुका वाकाणू, सर जनांगा तुझी स्तुती करू. देवास राष्ट्रांत तुका वाखाणू, सर्जनांगा तुजी स्तुती करू. जातो कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडू. तुझ्या परसळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांकू. या वरवीं आख्या संवसाराक तुजी खुशी कळीत जावं. सर्व राष्ट्रांक तुजी सोडवो वळखून घे. देवास राष्ट्रांत तुका वाखाणू, सर्जनांगा तुजी स्तुती करू. देवा सर्जनांगा तुका वाखाणू, सर्व राष्ट्रां तुजी स्तुती करू. तूं तांची राजवडकी न्यायनिती परमाणे करता. देसाभासांच्या लोकांक शापितायेन चलयता. देवास राष्ट्रांत तुका वाखाणू, सर्जनांगा तुजी स्तुती करू. देवास राष्ट्रांत तुका वाखाणू, सर्जनांगा तुजी स्तुती करू. Alleluia, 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 alleluia. हांव
संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी जो कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सांसवा परमने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू त्या वेळी व्हडल्या थाळ्यान म्हणालो जो कोण म्हाका सतमंता तो म्हाका सतमनचे प्रास म्हाका दडलेल्याक सतमंता जो कोण म्हाका देखता तो म्हाका पाटयल्ल्याक देखता हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयलां देखून म्हाका सतमंतलो काळोखांत उरसो ना कोणी म्हजी उतरां आयकून ती पाळिना जायत जाल्यार हांव ताची न्हीद करिना कारण संवसाराची न्हीद करूंक हांव येवंक ना संवसार बचाव करूंक म्हूण हांव आयलां म्हाका इन्कार करन म्हजें उतार मानून घेनातल्यांची न्हीद करतलो एकलो आसा हांवें उसारलेलें उतार निमाण्या दिसा ताची न्हीद करतलें कित्याक म्हजे सक्ती हांव कांयच उलयना हांवें कितें सांगिचें आनी कितें उलयचें तें म्हाका धाडलेल्या बापानच म्हाका फर्मायलां ताचें फर्मान म्हळ्यार सासणेक जिवीत म्हूण हांव जाणा देखून बापान म्हाका कितें उलोवंक सांगलां तें मात्र हांव उलयतां देवाची उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तती भोव मोगाळ भावानो आनी भयणीनो हाज्या शुभ वार्तेंत जेजून उसारलें उतरां आयकतना आमकां दोन संगती नियाळूंक अवकाश मेळटा पयलें सावन आसा जेजू क्रिस्त बावार्थ जिणेक उजवाड दुसऱ्यान जेजू क्रिस्त नितीकर्ताच्या की उंच सोडवणदार जावन आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो जिवन जेजूच्या उजवाडान आमी सर्व जिवन आसा जावं सुर्याचें किरणें विणें फूल फुलाना जिवान साना मनीस जिवंक सकना आनी अशें आसतना आमी क्रिस्तांव जेजू विशीं ह्या जेजू शिवाय जिवंक सकना सूर्य बुडोवन काळोख जातना आमी सर्व जाण आमच्या घरचे दिवे पेटतात कित्याक कोणाय मनशाक कोणाय जिवींक काळोखांत जिवंक सोलोवंक या आपलो वावर करूंक असाध्य उजवाडान मात हर एका मनशांक जिवंक साध्य त्याच खातीर आमी सर्व जाणां पोरनासतना आमी आयकता देवान संवसार रचतना पयलें उजवाड रचलो उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 3 आनी उपरांत उजवाड रचल्या उपरांत देवान सर्व संगती रचलो कशें सगळ्या संवसाराक उजवाड गरजगे तितलोच जेजूचो उजवाड आमकां क्रिस्ती जिविताक गरज जावन आसा त्याच खातीर जेजू संवसाराचो उजवाड हें पयल्यान आमी आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक जाय जेजू आपलो उजवाड आमच्या सोर बऱ्या करण्याद्वारे आमच्या जिवितांत तो फांगता आनी कसो जेजू आमच्या बऱ्या करण्याद्वारे आमच्या जिवितांत उजवाड फांगता की तोच उजवाड आमी हेरांक दिवंक जाय केदळा पर्यंत आमी देवाक सोन्नो आमच्याच स्वाकुशेन ह्या स्वाविश्वासान ह्या स्वासक्ते वयर आमी पातयेनी दवर आमचेच जिवीत जियेतावंगी तदळा जेजूचो खरो उजवाड आमकां पळोवंक साध्य ना ह्या जेजूच्या उजवाडान आमकां जियोंक साध्य ना त्या खातीर आमी उडास दवरचो भोव गरजेचो उजवाडाचें मुख्य लक्षण जावन आसा काळो कितें दांपून दवरता तें उजवाडाक हाडटा आनी आमच्या जिवितांत आमी पळयल्यार आमी काळोखाचे मनशां जावन जियेता
कित्याक म्हळ्यार सभार संगती आमच्या अंतस्करणांत आमच्या काळजांत आमी दपून दवरलां जावं बरो राग मसूर द्वेश पातकां खोटेंपण आनी ह्या खोटेपणान त्या पातकांत आमी जियेल्यार खंडीत जावनी आमी काळोखान जियोंक शकता मात न्ही हेरां उजवाडान जियेल्यार ती काळोखान जियेल्ले बरी आमकां हर एकल्यांक देखता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जर आमच्या जिवितांत काळोख आसा खंडीत जावनी आमच्या जिवितांत आमी हेरांक उजवाड दिवंक साथ दिना. या आमचेंच जिवीत हेरांक दाखोवंक संवसाराक दाखोवंक साथ दिना. त्या खातीर आमी जेजू संवसाराचो उजवाड हाचे लागीं समकोवचें भोव गरजेचें जावन आसा. कित्याक हेच्या शुभ वार्तेंत आमकां जेजून म्हळां, जो कोण म्हजेर सत मानता तो काळोख सासपासून बागार उजवाडान तो सोलोवंक शकतालो. त्या खातीर मोगाळ भावना भयणीनो, जेजूचो उजवाड आमच्या जिवितांत आयल्यार आमच्या जिवितांत आसलो हर काळोख तो धांवडायता. वय काळोख आमच्या जिवितांत भिरांत हाडटा जाल्यार ही उजवाड आमच्या जिवितांत आसली भिरांत पयस करता. आनी पातकांत आसतना महारेकल्यान ती आसची भिरांत जावन आसा. आमी मेल्या उपरांत यमपणाच्या उजड्यांत लासतांव कोणना या आमी पातकांत पडतांव कोणना. आनी त्या खातीर आमी जेजूच्या काकुळतीच्या ह्या काकुळचो उजवाड आमच्या जिवितांत आपणाचो भोव गरजेचो जावन आसा. केदळ आमी जेजूच्या काकुळतींत ह्या उजवाडांत वाडटाव तेदळ खंडीत जावनी आमच्या जिवितांत वाडावळ मुखारसून येता. जावं उजवाड खंडीत जावनी आमकां वाडावळाक कुमो करता, काळोख आमची वाडावळ कुंठीत करता. त्या खातीर जेजूच्या उजवाडाक आमी वेंग मारची भोव गरजेची जावन आसा. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजू संगी समकतना आमचें जिवीत उजवाडाचें जाता. जेजू संगी समकोवचें म्हळ्यार खंडीत जावन जेजूक आमचो सोडवणदार म्हूण मानून लेखचें. मात न्ही जेजू ताण आमच्या जिवितांत सर बरें जालां तें बरेंपण हेरांक आमी दाखोवचें आनी जेजूचो मोग करचो, ताचे उपादेश पाळचे, ताचे उतरां प्रकार आमी चलचें आनी जेजू आमकां आमच्या जिवितांत कितें करूंक सांगता तें आमी करचें आनी हेरांक एक आदर्श जावचें. आनी अशें केल्यार मात जेजूच्या उजवाडांत आमी चलोवंक साथ जाता. साबार दाखले आमकां नव्या सोल्ल्यांत आमकां वाचूंक मेळटात. सांत पावलो जेजू सांगता तो आसतना बरें जिवीत तो जियोंक शकलो. तो जेजू तावन पयस आसल्या वेळार कोटो जावन आसलो पूण जेजू संगीत जियेतना बरो व्यक्ती जालो, सुवार्ता परगटणार जालो. तशेंच जेजूचो शिस जुदास जेजू संगी आसतना ताचें चिंताप नितळ आसलें, ताचो वावर निर्मळ आसलो. ताणें जेजूक आपलें सगळो वावर समर्पीत केल्लो जाल्यार जेजू तावन पयस केल्लो आनी संवसारी संतोशाक ग्रेस्तकायक पयशांक तो लाभदोन चल्लो. ताच्या जिवितांत काळोख आयलो आनी ताची चिंताप विकाळ जालें आनी ताचो वावर ताणें करचो तो केल्लो तो वावर खोटेपणाचो जालो. तशेंच मोरी माय आपणाक कितलेय कश्ट आयल्यार जेजू सांगात ती रावली आनी जेजूचें उतर आपल्या जिणेंत ती जियेली, त्या उतरां प्रकार ती चल्ली. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या बौतिस्मा मुखांत जेजू क्रिस्तान आमच्या क्रिस्त जिवितांत असो उजवाड फांकला आनी तो बौतिस्मा मुखांत आमच्या जिवितांत पेटिल्ली ती उजवाडाची वाट आमी सदांच जळची जावन सांबाळूंक आसा. त्या खातीर उजवाडाच्या मनशां जावन जियेवया. आनी दुसऱ्यान भावन आनी भयणीनो, प्रत्येक जावन जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो आमची नीत करूंक ह्या सोडवण दिवंक म्हणल्यार सवाल आमकां उपजातना खंडीत जावन जेजू सांगता हांवें संवसाराची नीत करूंक येवना बागार सोडवण करूंक, संवसाराक पातकांतान बचाव करूंक हांव आयलां. भावन आनी भयणीनो, ही जेजूची उतरां जेजूच्या पयल्या येण्याक लागती जातात. पयल्या येण्या वेळार जेजू सोडवणदार जावन आमकां बचाव करूंक आयलो पूण दुसऱ्या येणान तो निती करत जावन जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची जर्ती करूंक तो आयलो. जेजू क्रिस्त कित्याक आमकां बचाव करूंक आयलो? मनीस पातकांत लोळतना देवा ताणूं पयस गेल्ल्या वेळार मनशा पातकांत तावन ताच्या सुखी तावन वयर हाडूंक देवान आपल्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक कितलोय मोग केल्यार ताका ह्या संवसाराक धाडलो. आनी जेजू क्रिस्तान आमी सर्व जाण आमच्या पातकां खातीर कुर्सार ताणें प्राण केलो, कुर्सार आपलें जिवीत समर्पण केलें आनी हाच्या मुखांत पुनः जिवन जावन मरण पावन पुनः जिवन जावन आमच्या हर एकल्यांची पातकां ताणें बक्षिल्लीं, आमकां हर एकल्यांक आमोलीक रक्तान ताणें दिलें आनी अशी ताणें बचावी दिली. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजू जर आमच्या जिवितांत बचाव दिवंक शकता तर आमच्या जिविताची सोडवण करूंक शकता तर ताच्या कश्टां मरणां आनी पुनर्जीवनपणा मुखांत मात्र. त्या खातीर जेजू देवान धाडलें एक देण्या संवसाराक आमच्या आनी देवा मदें राजे संधान करचें जावन आसा. त्या खातीर जेजूच्या उतरांचेर आमी चलया, उतरांचेर आमी पातयेवया, ताची सोडवण आमच्या जिवितांत भोगया. आज प्रत्येक जावन ह्या बुधवारा आमी मान करचो सांपाद्रे पियो, प्रत्येक जावन जेजूक सोडवणदार म्हूण ताणें लेखिल्लें. मात न्ही जेजू आपल्या जिवितांत तो उजवाड पांगता आनी जेजूच्या ताणें पातयेंनी दवरली जावन आसा.
आपल्या जिवितांत कितले कश्ट आयल्या रे काळोखाचें जिविताचें जाल्यार रे आपल्याचो भाव धांवन ताका दुस्मानकाय मेळ्ळ्या रे किळकुळा मेळ्ळ्या रे दुस्पर्तो जाल्या रे जेजूच्या उजवाडाचेर तो पातयलो उजवाडान तो चल्लो कसलेच सुखी करनासतना सता नितीन तो चल्लो जेजूच्या उतरां प्रकार तो चल्लो आनी ताका ताची वाट कश्टांची जाल्या रे त्या वाटेन तो संतोष पळोवंक या आपणावंक या भोगूंक ताका लाभलो तितले मात न्ही सांपाद्रेपी जेजू क्रिस्त बरी ताचे लागीं आयल्या सर लोकांक सोडवून दिवंक लागलो कित्याक म्हळ्यार देवान दिल्लें तें देणें कुमसारे सकामेंता मुखांत सांपाद्रेपी आपल्या जिवितांत जेजूचे ते 5 गायतांनी वावयल्यार इतले कश्ट ताणें भोगल्यार कुमसारेच्या सकामेंतान तो सगळो वेळ करसिता आनी साबार आत्म्यांक तो साल्वासांव दिता अशें सरकाराची वाट दाखयता आनी सर्वांक सोडवण दिता आसता सो आमी मान करतना सांपाद्रेपी मुखांत जेजू लागीं आमी विनंती करया आमच्या जिवितांत कशें जेजून पाद्रेपी वयर उजवाड फांक केलो ताची सोडवण केली त्याच प्रकार आमची सोडवण जावन दी आनी आमी उजवाडान चलोवंक काळोखाचीं भुरगीं जायनासतना उजवाडाचीं भुरगीं जावन आमकां भोंवती जावन मुखांत आमच्या काळजांत आमच्या कुडींत फांकुल्लो तो उजवाड सदांच तो उरोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया वायंदाकांचो बापा दिता तुका बदलून देणे दितून रासत्म्याचो जिवीत लाभय म्हाका मुंडो बदलून दिताय आत्मीक पोशण वायन बदलून दिताय अमृत जीवन आशीर्वादून मुझे चालते जीवन पवित करून बापा करते पावन मुंडो गोवांचो वायंदाकांचो बापा दिता तुका बदलून देणे दितून ग्रास आत्म्याचो जिवीत लाभय म्हाका म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं बापा जे सेवक आसा बेसो उगडास काडून आमी दानां तुका भेटयता ती तूं मानून गेल्ल्या महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमकां आसनाच्या जिविता व्हरून पावो या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसो तुमचे सोवे आसो आमची खालसा उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निती सोने आमच्या फायद्याचो तुज्या संदा भक्ता सोय तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचे इनाम जे देण्याचो मुकुट तुज्या भक्ता सांपियोचे जिणे द्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदर दिताय तुज्या कृपेच्या मजतीन आमकां ज्या भाव भयणी थंय एक फोडताय अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक आमकां ताच्या महिमेंत वांटो मेळटा देखून सगळ्या देवदूतां आनी संता भक्तां सांगती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन एका स्थळ गायता पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला
सर्गी तुकांचे सर्वेस पोराचे नावी येतात आता जय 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 ओ सर्गी तुकांचे ओ सर्गी तुकांचे बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर मागता जावन ती आमकां आमच्या समजेचो क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसुंकवेच्या आदीं ताणें वुंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोतो समर्पूंची तिस्पोरीच्या वांजतस ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कर्राचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हें म्हजें आवड आसा करात Bavarta sogutu purgatoria. जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जन भक्तीपणे उगडास करता आनी जिवीत असो वुंडो आनी सदोनची काल्स तुका समर्पित तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केलाय देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कुडान रगास सेवंतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पितमेचेर विस्तारल्याच्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पेटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जनपणाचो बरोबर धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी दिश्टगाती मेल्ल्या समेस्तांक जे परजळीत मुखां मोळ पळोवंक फावो कर हांगा जमलेल्या आमा सर्वांची दया कर म्हूण मागता आमकार मरये देवाचे मे संगती भगवान तुजे मरयेचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या सर्वंदराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन दिर्घेवन आमी मनोवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव जशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान बुडोवन दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवचें नत्र एकल्याक आमकां
उदार खाकुळतीन सर्पातकांतली सुटे आणि सर्व आकांतांतली वाटे कित्याक जोडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल ज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती देणे एकवटान सांबाळ तुमची येतानी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सगळे असो माय मोगसून एक कोडसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती त्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सर आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली जिवितासो उजवाड संसाराचो सोमीचे मुजो दैवी खाणान बोजो आत्मिकतान वागोवचो एक मातास्रो मोजो जेजू गोळ्या बोऱ्या जीवित म्हाका जेजू क्रिस्ता करया दयेन तूं भाव म्हाका जेजू गोळ्या बोऱ्या दी तूं जीवित म्हाका क्रिस्ता करया दयेन तूं भाव म्हाका प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा ससनीक जिविताच्या कानान तुवें आमकां दोशी केलाय साप्योचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमच्या निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भाव भयणीच्या सेवेन जीवन सारूंक कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळलो आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं आमेन सर्वेस्वर तुमी सामप्योचेर दवरली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादीक करूं आमेन आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार वागेवून पाद्रे पियो बाबा प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासत माग बाबा सजग आमी देखीन तुझ्या आसीसीचे ते दुर्बळ वाटे विधेयपणाचो पर्वत चडलोय फ्रांसिस्कान स्पिरितान जियेवंक सदां कुर्साचो कुरो सोडलो भाग्यवन पाद्रे पियो बाबा प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारक्या
पासत माग बाबा सच्चा कामी देखीन तुझ्या क्रिस्ताचे कष्टे कुडीर वावो देवाची वळख दिली मागण्यान प्राचितांचे सुख वेंगो शांतीचे हातेर जालो भाग्यवान पाद्रे पियो बाबा प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बाबा सच्चा कामी देखीन तुझ्या सामपियो आम्हा बसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फौजांचे खातीर देवा तुवें पुजनी आसा की सांपाद्रे पियोकू तुझ्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटली जावचें वर्तें भाग फावो केलें ताच्या विनंतेन कितें आमी अचरेकून मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची जिवनपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वता आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वता आमेन महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वता आमेन ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडे आनी तुमकां उक्तें जातलें आपणे हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां तें म्हाका मेळाशें कर एका भक्तिकान पेंटाची एलर्जी बरी जावचे खातीर मागोंक सांगलां तशेंच दोगां जाणां भक्तिकांनी हातांची दूख गूण जावचे खातीर मागोंक सांगलां तेगा जाणां भक्तिकांनी भुरग्यांचें देणे फावो जावचे खातीर एकल्या भक्तिकान एलर्जी गूण जावचे खातीर एका भक्तिकाच्या पुताक बरी भलायकी मेळचे खातीर एका भक्तिकाच्या भुरग्याक रियानाक बरी भलायकी मेळचे खातीर तशेंच रजनी म्हणल्यार स्त्रियेची बाळंतेर बऱ्या तरान जावचे खातीर एका भक्तिकाचें शिश्ट गूण जावचे खातीर एका भक्तिकाच्या काळजाची दूख रावंक आनी तेच्या काळजान आसलें ब्लॉक गूण जावचे खातीर एका भक्तिकाची तकली पडापड पोटखाणी गूण जावचे खातीर एका भक्तिकाची पांयांची गांठी दूख रावचे खातीर शिरांची दूख रावचे खातीर तशेंच ग्लेनविन सल्डनाक सर बरें जावचे खातीर एका भक्तिकाची वर्टिगो गूण जावचे खातीर तेंगा जाणां भक्तिकांचें स्किन एलर्जी गूण जावचे खातीर दोगां जाणां भक्तिकांक खाण आयकोवचे खातीर आनी दोळ्यांची दिश्ट बरी मेळचे खातीर तशेंच दोगां जाणां भक्तिकांचें थायरॉयड आनी कोलेस्ट्रॉल गूण जावचे खातीर मागोंक सांगलां मोगाचें न्हू थोडीं तेसावां भलायकेची तेसावां आज आमी मुखार दवरलीं प्रत्येक जाण आमच्या काळजांत आमच्या मनान साबार तेसावां आसात साबार उणेपण आसा साबार रितींनी आमची भलायकी बिगाडल्या प्रत्येक जावन मागीर आमी वैयक्तीक रितीन आमच्या जिवितांत अशें सर आवगून उणेपण पिडा शिडा कश्टाकांत पयस सोंसूंक तशेंच ह्या सगळ्या संवसारार कोरोना वरवीं सगळो संवसार कोश्टून आसा साबार जाण पिडे वरवीं मरण पावतात कश्टातात रडतात ही कोरोना पिडा ह्या संवसारांतली मायाक जावंक ह्या संवसारार शांत समाधान रुथा जावंक ह्या संवसारांतले हर एक मनशां भलायकेवंत जावंक आमचे क्रिस्तांव समर्थ बळादीक जावंक आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घरांनी पिडेन कोश्टुनांच्या सर्वांक बरी भलायकी मेळोवंक आमच्या कुटुंबांनी अशा उतरप्रायार कोश्टोवच्या पिडेन कोश्टोवच्या प्राया निमती कोश्टोवच्या रेखले आमच्या उतरप्रायाच्या सर्व वडिलांक बरे भलायकी मेळचे खातीर आमी मागया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव
तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman breaker pen berlesum tuje sangata astram तर तुस देवान सदैव फॉल जगशिन जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम बाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे. महिम बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदां सुरवता आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुझे रावपात येता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. आपल्या बापा कडेन तुजे नांवे मागता ते आम्हा हर एकल्यांक फावो कर. दोगां भक्तिकांच्या भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत मेळचे खातीर तशेंच दोगां जाणां भक्तिकांचे रीण फारीक जावंक कृपा मेळचे खातीर एका भक्तिकाच्या जाग्याचे केस दितावन तातूंत तितले वेगीन ती निवारूंक तशेंच दोगां जाणां भक्तिकांचें काजारी फंक्शन बऱ्या तरान जावचे खातीर एका कुटुंबांसर बरें जावचे खातीर मागोवंक सांगलां. एका भक्तिकाक बरें काम मेळचे खातीर एका भक्तिकाचो जागो आपल्या नांवार जावचे खातीर एका दुबळ्या कुटुंबाक स्वंती आदाय मेळचे खातीर एका कुटुंबांत मागण्याचो स्पिरीट वाडचे खातीर एका कुटुंबाच्या दोगां भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत मेळचे खातीर 4 जाणांनी आपल्या आमाल पिवन सांडून बरी जिणी जेवचे खातीर तशेंच दोगां जाणां भुरग्यांक इंजिनियरींग शिका बऱ्या तरेन करूंक जाय सकत मेळचे खातीर 2 कुटुंबाच्यांक शांती समाधान मेळचे खातीर तशेंच एका भक्तिकाच्या पुतान आनी सुनेन बऱ्या तरान जियोवचे खातीर तशेंच 2 घरांनी शांती समाधान आसा जावचे खातीर एका भक्तिकाचें चिंतलें काम पोंता पावचे खातीर मागोवंक सांगलां. मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमच्या लागीं साबार इतर ते सांवां आसात. आमच्या कुटुंबांत असमाधान शांती उपजाल्या. त्या पिड्यान ती साबार रितींनी आमी आमच्या मोगाच्या मनशांक आपणावंक तांचे कडेन सुडसुड्यान उलोवंक आमी फाटीं सरता. पिड्यान ती साबार कश्ट आमच्या कुटुंबा मदें आमच्या संबंदां मदें उपजाल्यात. असर आमचें उणेपण आमच्या कुटुंबाचें आमचे वैयक्तीक रितीन आमच्या भुरग्यांचें सर्व रितींचें उणेपण पाद्रे पिया मुखान जेजू लागीं आमी सांगया. जेजू कोणाकच आपल्या लागीं आयिल्ल्यांक रिती हातांनी फाटीं धाडचो ना. पाद्रे पियोन म्हणलें मागा मेळटा म्हणसर मागा खंडी जावन तुमकां मेळटलें. जेजूचेर बरोवसो दवरून मागया. मेळच्या पयलेंच मागया मेळटलें म्हणल्यार बरोवशान मागया आमकां तें मेळटलें. कितें आमी आशिल्लें तें आमचें जातलें. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान ब्रेकरपण बरलेसून तुजे सांगाता आस्टाम तर तूं सदैवन सदैव फॉल जगशीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम बाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे. आमेन. महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदां सुरवता आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजे रावपात येता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजी उतरां सराची नात. आतां आमी मागचें तें आमकां लाभतलें म्हूण खंडीत बरोवसो आमकां आसा. एका भक्तिका बरें काम मेळ्ळ्याक देवाक ताणें अर्गां दिल्यांत तशेंच एका भक्तिकान कोर्तीच्या केजीन चीक मेळ्ळ्या खातीर एका भक्तिका मागलो उपकार मेळ्ळ्या खातीर एका भक्तिकाचें चिंतलें काम पंता पावल्ल्या खातीर एका भक्तिकाच्या पुताक विजा मेळ्ळ्या खातीर तशेंच एका भक्तिकाचें घरचें एग्रिमेंट बऱ्या तरान जाल्ले खातीर 2 जाणां भक्तिका भुरग्यांचे देणे मेळ्ळ्या खातीर देवाक ताणें अर्गां दिल्यांत. मोगाचें न्हू आमचें जिवीत देवान दिल्लें देणे जिवितांत आमचें सर बरेंपण देवान दिल्लें तें आशिर्वाद जावन आसा. जेजू बरें आमचें जिवीत बळें आनी खालतें आमी घडोवया. आमच्या जिवितांत हांव बरें जिवीत जियोवच्या मुखांत साबार जाणांक आमच्या जिविताचें आदर्श दिवया. देवान केल्लें सर बरेंपण सांगात आमी म्हणया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज समखं येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान ब्रेकर पण बरले सुम तुझे संगात आसल्या तर तुस देवन सदैव फळ जगशीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमो पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन मयम बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक सदां सदां सर्वदा आमेन जेजूच्या पवित्र काळजा तुझे रामपात येता येजूच्या पवित्र काळजा कष्ट केला ते दाय दाखयना सदांचे तुका सादी आमचे निर्भाग्य पातक्यांचे तुका कोल दाखय तुझे आणि आमची मोवाळावे मरियेच्या दुखेस्ताने दिलो ती काळजा मारिफात आमचे लागीं मागचे ते परपांत आमकां लाभय आमान राणी काकोलचे माये नामन आमच्या जिवां परत आणि भरवशा आमी तुका उलो मारतां आम परदेशी वेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसतां आस्कार उस्कार सो आमी तुका उलोवण करतां तर तो आमचे सगळे तेजे काकोलचे दोळे आमचेर पडटी आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीतले फळ जीवन आमकां दाखय येद्या आयडिया म्हाका दिलो दी आमकां मरिये सांजू जेजे पोसक्या बापा सांप्य देवाच्या मोगान पेटलेल्या सांप्य हांव बापाय कलतो जावन जेल्ल्या सांप्य कश्टान वरान ती रासान सांबाळल्या सांप्य फ्रांसासीच्या पटलावदरा सांप्य कापुजीन वर्दीच्या अलंकारा सांप्य सोम्याच्या पाशावांच्या गायनी नटयलेल्या सांप्य युकरिस्तेन भक्तीन भरलेल्या सांप्य कुमसारच्या सक्रमेंता मुखांत बापाची काकोळ दाखयलेल्या सांप्य विधेयपणाच्या आदर्शां सांप्य मागण्या तिरासन सांबाळल्या सांप्य संतीपणान कालतो जाल्ल्या सांप्य सूर्याचकांक आदर्श जाल्ल्या सांप्य आत्म्याच्या बाचे खातीर वावुरलेल्या सांप्य पिडे स्थांपलायकेच्या दायजा सांप्य गरजेवंत दक्षिण पावच्या सांप्य तुका उला मारतेल्यांच्या बरोवशा सांप्य आमा समेस्तांच्या आदारा सांप्य आमा बसोत विनंती कर क्रिस्तच्या बसण्या कमी फौजांचे खातीर प्रार्थुया ये देवाच्या सेवका सांप्योग समर्पितची एका पावणे देवन विविध कृपे दिण्याने भरलय आणि भगवंत फ्रांसिसाच्या शतांत क्रिस्ताच्या जग जावन मागलय ताच्या मागण्या आणि पुण्यावरून आमी आमकां फौजल्या बेसांतिरासने रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियेवंक आमकां तुज्या कृपे दिनांनी बर म्हणून आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोफे आसो तुमचे सवे आसो सर्वेस्वर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळलो आमेन सर्वेस्वर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं आमेन सर्वेस्वर तुमी सांप्योचेर दवरली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादी करूं आमेन आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन पियो बाबा नमान तुका पुरसा किडायले तुझे जीवी सक जोडली ताच्या मांसा रक्ता ओगळाक तुका वंदन तुका भागेवन पियो पाद्रे पियो जालो जीवो पाशांतो क्रिस्ता चढवणदार असो या जगतून देवा कुशे काल जालो जेजूचे रुपणे जालो आमकां सदां तुजी ससार जाय पाद्रे पियो जाय आमकां सदां तुजी ससार जाय
हांव परमोरी आशीर्वाद दिवा आमकां. भगवान पुरुषाचे कुरवेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.